नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमे खाला मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आयज सकाळीं 10 वरांचेर व्हर्च्युअल स्वरुपात गोंयकारां कडेन संवाद सादतले. हस्तकला हस्तकारागिरी संबंधी तरेकवार येवजणेंची म्हायती दिवपा सयत ते लोकांच्या प्रस्नाक जापो दितले. हस्तकला आनी वस्त्रोद्योग खात्याचे संचालक सगूण वेळीप हांणी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. ही कार्यावळ सकाळीं 10 ते 11:30 मेरेन जातली. राज्यांतल्यो सगळ्यो पंचायती आनी नगरपालिकांनी मोठ्या स्क्रिनीचेर ही कार्यावळ पळोवपाक मेळटली. पंच, सरपंच, नगरसेवक, नगराध्यक्ष, स्वयंपूर्ण मित्र हांच्या सयत सामान्यांक वांटेकार जावपाक मेळटले. पयलीं खात्यां मार्फत राज्य सरकार तशेंच केंद्राच्या येवजणे विशीं सादरीकरण जातलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं काल उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या प्रयोग ह्या उपक्रमाचो शुभारंभ जालो. आल्तीनवेल्या त्यांच्या राबित्या घरांत ही कार्यावळ जाली. प्रयोग म्हळ्यार प्रमोटिंग रिसर्च अमांग यूथ ऑफ गोवा ह्या उपक्रमा खाला गोंयच्या विद्यार्थ्यां मदीं संशोधन संस्कृती, नवकल्पना आनी वैज्ञानीक विचारसरणीक घटाय दिवप हो मुखेल घेत आसा. ह्या उपक्रमांत पदवी आनी पदव्युत्तर विद्यार्थ्यांक संशोधनाची पद्दत, माहिती विश्लेशण, समस्या निवारण, अहवाल लेखन, प्रकाशन आनी पेटंट मेळोवपाच्या संदर्भात मार्गदर्शन मेळटलें. तशेंच वेगवेगळ्या विशयांतल्या तज्ञ मार्गदर्शकां वांगडा आनी संशोधकां वांगडा विद्यार्थ्यांक जोडपाचें कामय हो उपक्रम करतलो. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करतना गोंयच्या शेतकी मळार सैमीक आनी प्राकृतीक पद्दतीचो उपेग करप म्हत्वाचें आसा. गोंयची खाजन शेती, काजू, कुळागरां, भात शेती ही आमी सैमीकरित्या सेंद्रीय शेती वरवीं ह्या पयलीं केला. आतां परत एकदां प्राकृतीक शेती करपाक शेतकारांनी, बागायतकारांनी मुखार सरप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. सैमीक सारे पिकावळी खातीर वापरचे, शेणखत तशेंच हेर तरेन केल्लें खत गोंयची पिकावळ वाडोवपाक सगळ्या गोंयकारांनी फुडाकार घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. राज्यांत नवें पशुवैजकी महाविद्यालय सुरू जावपाचें आसा, तरी गोंयच्या विद्यार्थ्यां खातीर महाराष्ट्रांतल्या महाराष्ट्र पशु व मत्स्य विज्ञान विद्यापीठ नागपूर हांगा आशिल्ल्यो आरक्षीत 11 सुवाती तश्योच चालू उरतल्यो अशी माहिती राज्य तांत्रीक शिक्षण संचालनालयान दिल्या. जो मेरेन गोंय सरकार नव्या महाविद्यालयाच्या प्रवेशा विशीं अधिकृत अधिसूचना जारी करना आनी सगळी वेवस्था पूर्ण जायना तो मेरेन ही पोरणी वेवस्था तशीच चालू उरतली. पोरू परस अंदू गोंयांतली वीज मागणेंत बरोच वाड जाला. अंदू 995 मेगावॅट मेरेन विजेची मागणी वाडल्या अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. राज्यभरात उश्णताय वाडत आशिल्ल्यान वेगवेगळी उपकरणां वापरिल्ल्यान वीज वापर वाडला. विजेची मागणी वाडल्या, मात परवानगी दिल्ल्या विजेच्या लोडाच्या क्षमताये परस विजेचो उपेग केल्ल्याचे वीज खात्याच्या नदरेक दिसून आयला. वीज गिरायकांनी त्यांच्या विजेच्या जोडणीत वीज लोड वाडोवपाची गरज आसा अशी सुचोवणी मंत्री ढवळीकर हांणी केल्या. स्मार्ट मिटराक लागून गिरायकांक खंयचे दिसा कितली वीज वापरली ताचें प्रमाण कळटलें. मोबायला परस स्मार्ट मिटराचें इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक रेडिएशन उणें आसता अशें मुखेल वीज अभियंते स्टीफन फर्नांडीस हांणी सांगलें. स्मार्ट मिटरा विशींचे गैरसमज पयस करपा खातीर वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी काल पत्रकार परिशद घेतली. ह्या वेळार मुखेल वीज अभियंत्यांनी ही माहिती दिली. केंद्राच्या आदेशा उपरांत स्मार्ट मिटर बसोवपाचो वावर सुरू आसा. हाका कांय जाण तरेकवार कारणांक लागून विरोध करतात. गोंय सरकारान सरकारी कर्मचारी तशेंच अनुदानीत शिक्षणीक संस्थांच्या कर्मचाऱ्यांक दिता तो म्हारगाय भत्तो वाडयला. म्हारगाय भत्त्यांत 58% वयल्यान 60% मेरेन वाड केल्या. 1 जानेवारी 2026 सावन सुदारीत डीए लागू जातलो. गोवा क्रिकेट असोसिएशनान 16 आनी 17 मे मडगांवच्या SGPDA मैदानाचेर टाटा IPL फॅन पार्क आयोजीत करतले अशें जाहीर केलां. परवरी जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत GCAचे अध्यक्ष महेश देसाय हांणी ही माहिती दिल्या. छत्तीसगडाच्या नारायणपुरात जावपी स्वामी विवेकानंद 20 वर्सां सकयल्या राष्ट्रीय फुटबॉल सर्तीच्या एच गटात महाराष्ट्रान गोंय पंगडाचो 2-0 असो पराभव केलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज गोंयांतल्या कांय सुवातांनी गडगडपा वांगडा उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे म्हळ्यार फाल्यां आसा. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. इत्सूक उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरची आनी ताची पावती जोडून आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी आल्तीन पणजी हांगा सादर करचो. अदीक म्हायती खातीर 7020672710 ह्या क्रमांकाचेर वा rnu.panji@gmail.com ह्या ईमेलाचेर संपर्क करचो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.